इसायास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. भुरग्यांक जोल्म दिवंक नाशिल्ल्या वांचड्या ओस्तोऱ्यानो, खुशालकायेचे उलास सोडात. केन्नाच बालोनपणाची दूख भोगूंक नाशिल्ल्यानो खुशालकायेन आनी आनंदान मुरखोटात. कित्याक म्हणटा सर्वेस्पोर, सोडलोल्या बायलांची भुरगीं लग्न जालोले पोतिनीच्या भुरग्यांक सोडा. तुजो तोंबू रुंद कर, तुजे पडदे सदोळ सोड, तुजी दोरां वाडवय, तुज्यो दांड्यो गोट कर. तूं उजव्यान आनी दाव्यान वाडटली. तुजें कूळ एरा राष्ट्रांक आपल्या ताब्यांत करतलें आनी सोडलोल्या शारांनी वचतलें. भिव नाका, तूं लोचयेक सांपडची नाय. काळीज गोट दवर, तूं दोलडीरपणांत लोचची नाय. तूं तुज्या आंकवारपणाची लॉज विसरतली आनी तुज्या विधवेपणाची शिरापाचो उगडास करची नाय. कित्याक तूं रोचणार, तुजो पती जातलो. तुजें नांव ताचें नांव दोलबारांचो सर्वेस्पोर, जो इस्रायलाचो पवित्र देव. तोच तुजो सोडवणदार, ताका सगळे पृथ्वीचो देव म्हणटात. एक खोंती दुखीक सांपडलोले सोडलेले पोतिनी भाशेन सर्वेस्परान तुका नव्यान आपयली. तुजो देव म्हणटा, कोण तरी आपल्या तरणाटपणाची पोतिनीक सोडटा जायत. घडीभर तुका हांव खरेंच विसरलो, पूण व्हडा मोगान तुका परतून वेंगेन घेतलो. क्रोधान भरोन इलो वेळ हांवें म्हजें मुखामोळ तुका दाखयलें ना, पूण सासणीक मोगान हांवें तुजी काकलूत केली. तुजो सोडवणदार सर्वेस्पोर म्हणटा, नोयेच्या दिसांनी केल्लें तशें हांव आतांय करतां. नोयेचीं उदकां नव्यान संवसारांत बुडटी हाडची नात म्हूण हांवें सोपूत घेतलोलो, तसोच आतांय घेता. म्हजो राग तुजेर काडचो ना आनी तुका धमकावचो ना म्हूण हांव सोपूत घेतां. परबोत नोपो जायत, दोंगर आलोन येयत, पूण म्हजो मोग तुका केन्नाच सांडचो ना आनी म्हजी शांतीची कबलात केन्नाच हालची ना. अशें म्हणटा सर्वेस्पोर, तुजी काकलूत करता तो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निबारली. म्हणुया, आमी तुका वाकाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निबारली. हांव तुका वाकाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निबारलोय आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडांत देंवतल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिली. सबाब, आमी तुका वाकाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निबारली. सर्वेस्पराचे भक्तांनो, तुका ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता, पूण ताचें भलेपण जिवीतभर तोगता. सबाब, आमी तुका वाकाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निबारलोय. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कर, म्हाका पाव. सर्वेस्परा, दुकांत रोडण्यांत काडटलो दीस, तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो निती काळी. सबाब, आमी तुका वाकाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निबारली. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. दोलबारांच्या सर्वेस्परा, आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. सर्वेस्पराक जोय.
लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जुवांवाचे निरोपी जेजूचो जबाब घेवन गेल्ल्या उपरांत जेजू लोकांक जुवांवा विशीं म्हणूंक लागलो. तुमी कितें म्हूण अरण्यांत पळोवंक गेल्ल्यात? वाऱ्यान हालता तसली एक भेट? ना तर कितें म्हूण तुमी पळोवंक गेल्ल्यात? नाजूक मोव आंगोस्त्रां नेसलोलो मनीस? ना, व्हड मोळाची आंगोस्त्रां नेसतात आनी मोज मारतात ते राजवाड्यांनी नासतात. तर तुमी कितें म्हूण पळोवंक गेल्ल्यात? एका प्रवाद्याक? होय, आनी तो प्रवाद्या परस व्हरतो म्हूण हांव तुमकां सांगतां. हो पळय, तुजे मुखार हांव म्हज्या दूताक धाडटां आनी तो तुजी वाट तुजे फुडें तयार करतलो. जाचे विशीं अशें बरयलेलें आसा तो होच. तुमकां आनीक एक सांगतां, बायलांक जाल्ल्या सगल्या भुरग्यां भितर स्नानदातारा जुवांवा परस व्हड कोण ना. तरी पूण देवाच्या राज्यांत सगल्या परस ल्हान तो ताचेहून व्हड. आनी हें आयकल्ल्या सगल्या लोकांक तशेंच 2 वसूलदारांनी जुवांवाचें स्नान घेवन देवाचे मांडावळ मानून घेतली. पूण फारिसेवांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी स्नान घेतलें ना. देखून आपणा विशीं देवाची येवजण तांणी निर्फळ केली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल बोल. देवाची येवजण तांणी निर्फळ केली. नियाळाक आदार. देव मनशाक एक कार्य दिवन आपली येवजण प्रमाणे ह्या संवसारांत धाडटा. जेजूचें कार्य आसलें मनशा कुळाक पातकांतली सोडूंक आनी सासणीक जिवीत दिवंक. पातकांची बोगसणे जोडचे खातीर जिवीत बदलून स्नान घेयात म्हूण लोकांक परगट करूंक जावन आसलें जुवांव बाप्तिसाचें कार्य. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा जुवांव बाप्तिस्त जेजूची वाट तयार करूंक जेजू मुखार देवान ताका धाडलो. ताचे आयकल्ल्या सगल्या लोकांक तशेंच 2 वसूलदारांनी जुवांवाचें स्नान घेवन देवाची मांडावळ मानून घेतली. आनी जाणी स्नान घेतलें ना तांणी आपणा विशीं देवाची येवजण निर्फळ केली. आमकांय देवान दिल्लें कार्य पवित्र सोबेन तशेंच समाजांत शार्तीक पावयलोलें देवाक जायते पावटी देवाची येवजण आमचें सवें कितें ती ओळखून घेवंक चुकता. आनी आमचें जिवीत आमकां जाय ते भाशेन आमचे फायद्याक पडटा ते प्रमाणे जियेता आनी चलयता. तेन्ना देव आमचे कडल्यान कितें आवडेतालो वो करूंक सोदतालो तें पूर्ण जायना. आमी घुसपा गोंदळाक सांपडटा. असल्या परिस्थितींत आमी आमचें जिवीत आमचे रोचणार देवाच्या हातांत घालुया आनी म्हणुया, तुज्यो वाटो म्हाका वळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. मागणें. देवाची येवजण आमचे सवें शार्ती पावोवंक आदार दिवंक आमचेशी तूं राव जेजू.